Welcome back to Incoa News. In a step towards improving grassroots governance, the new Panchayat Ghar of Village Panchayat Nagkeri Betul was inaugurated in the presence of Chief Minister Dr. Pramod Sawant and other dignitaries. This modern facilities aims to enhance the efficiency and capacity of the Panchayat in serving the local community. मीटरच्या प्लॉटात अप्रॉक्सिमेटली 1200 स्क्वेअर मीटरची कन्स्ट्रक्टेड पंचायत आणि अलॉंग विथ द पंचायत सुसज्ज अशी पंचायत बेस्टेनी बोर्ड रूम सरपंच ऑफिस कॅब परत सेपरेटली सेक्रेटरी आणि ताज्या भायर लायब्ररी पेंट्री आणि तेजे करून सब सेंटर जे एक्चुअली गांवची रिक्वायरमेंट आसा अलॉंग विथ इलेक्ट्रिसिटी खातीर जो डेडिकेटेड रूम जाय. पंचायत ही सदोदीत गांवचो विकासाचें केंद्र आसता. गांवचो जर विकास जावपाक जाय आसत जाल्यार पंचायत हे हांगासरनूच सुरवात जाता आनी ती जेन्ना पंचायत खूब बरी आसता पंचायतीची बॉडी आनी पंचायत तेन्ना त्या गांवचो खूब व्हड विकास जावपाक शकता. म्हाका दिसता जरी उशीर जालो आसत जाल्यार सुद्दां आज नाकेरी बेतूल पंचायतीच्या हांव पंच मंडळांचे आनी आमदाराचें अभिनंदन करता, कारण प्रायोरिटी समजून नो डावट म्हणजे सरकारा कडल्यान ONGCक सांगलें, आमदारांनी तेंचेर प्रेशरायज केलो, पण एक बरी प्रशस्त अशी इमारत तांकां आज हस्तांतरण जाली त्या खातीर खूब बरें दिसता. हांव चड वेळ उलोवचो ना, पण डेफिनेटली एक 2-4 गजाली तुमकां मुद्दामून सांगतलो, कारण हांव येल्या उपरांत सरपंचय सांगत आसता, आमदारूय सांगत आसता. ज्या ज्या मतदारसंघात वता तेन्ना वेगवेगळे आमदार आपल्या वेगवेगळी विकासाची कामां ही मुख्यमंत्र्याच्या समोर सातत्यान दवरतात. 19 तारखेक म्हजी 6 वर्सां कार्यकाल पुराय जाता मुख्यमंत्री म्हणून आणि पयल्या टायमार थोडोसो लोकांक म्हाका भिवपाची गरज ना. कोवीड जाल्ल्या कारणान खूब फावटी सांगचें पडलें भिवनाकात भिवपाची गरज ना. आनी दुसऱ्या टायमार मोदीजीच्या आशिर्वादान गोंयाक तर खंयच्याच पद्दतीन भिवपाची गरज ना. येदे व्हडलें इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी गोंयांत क्रिएट करपाक शकले only and only with the support of our double engine sarkar, with the support of Honorable Prime Minister Narendra Modi ji. स्वतः माननीय प्रधानमंत्री बेतूलच्या ह्या ONGCच्या सेंटराचेर हांगासर येवन गेले. तांच्यांनी म्हणजे वन ऑफ द बेस्ट सेंटर हांव उलयतलो तांचेर. पुराय देशांत ONGCचे असले दुसरे सेंटर ना अशा पद्दतीच्यो फेसिलिटीज ज्यो जगाचेर आसात, ज्यो एशिया खंडांत म्हाका दिसता तांचो नंबर लागता, अशा पद्दतीची फेसिलिटीज तुमच्या नाकेरी बेतूल ह्या ग्रामपंचायतीत आसा. यू शूड फील प्राऊड अशा पद्दतीची फेसिलिटीज आमच्या हांगासर आसा. हांव ताज्याय कडेन उलयतलो, ताकाय सांगतलो, पण 2-3 गजाली ताज्या पयलीं म्हणजे हांव सहसा विकास करता आसतना खंयसरूच म्हणजे हो विरोधक हो सरकारी ना. पुराय गोंय हें म्हजें गोंय आसा आनी पुराय गोंयचो विकास करता आसतनाच खंयसरूच हांव भेदभाव करिना. आता आमी पळयतले की बेजीक गरजो लायट आसतले, उदक आसतलें, टॉयलेट आसतले, रोड आसतले, हे 100% दिवपाक म्हजें सरकार हें पुराय जालां. म्हणजे हॉनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हांचे आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोवा ह्या संकल्पनेंतल्यान प्रत्येक गांवांत आमी लायट, उदक, रस्तो आनी नाव इवन दो इंटरनेट हे पावोवपाक शकले. सगळ्या पंचायतींनी सुद्दां इंटरनेट पावोवपाची सुविधा आमी दिली. बेजीक गरजो पुराय जाल्यो, पण ताज्याय पेक्षा एक स्टेप वयर वचून आमकां अशा पद्दतीच्यो ज्यो गरजो पुराय करपाक जाय ताज्या खातीर आमचें सरकार सातत्यान काम करीत आसा. आनी तेच म्हणजे जे 2-3 डिमांड तांच्यांनी आपल्याक खंय तरी ग्रावंड जाय म्हणून सांगलो, तांच्यांनी खंय तरी आपल्याक पुलीस सबस्टेशन जाय हे रिक्वेस्ट केली. हांव रिक्वायरमेंट पळोवन हांव स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटाकूय सांगता किंवा तुमची जी लँड एवेलेबल आसा ताजेर पळोवन हांव तांकां नक्कीच म्हणजे लोकांच्या आनी भुरग्यांच्या इंट्रस्टान हे डिसिजन जे आसा पळय हे जाता तितके बेगीन हांव घेवपाक लायता. चडांत चड क्रायम कंट्रोल करपा खातीर आमकां सातत्यान पुलिसीची गरज आसता. म्हणजे कुंकळे पुलीस स्टेशन आसतलें किंवा तुज्या हावसहोल्डार सब पुलीस स्टेशन, सब सेंटर आसतलें. एकंदर ONGCचो व्याप हो डे बाय डे वाडत आसा आनी पुराय परिसर कॅटर करपाक आमकां एखाद्या पुलीस सब सेंटर किंवा आउटपोस्ट जेका आमी म्हणटा वा आउटपोस्टाची रिक्वायरमेंट आसा. इन फ्युचर ह्या पुराय परिसरात एखाद्याचेर पुराय लॉ एंड ऑर्डर कंट्रोल करपा खातीर एखादें जर आमकां आउटपोस्ट जाय आसत लेट बाय पुलीस व्हेरीफाईड आनी ते आउटपोस्ट जर गरज आसत जाल्यार ते आउटपोस्टूय बी हांगासर नक्कीच आमी ते आउटपोस्ट जे आसा पळय जाता तितके बेगीन दितले. तिसरी गजाल जी तुमी हेल्था खातीर सब सेंटरा खातीर रूम दवरल्या
कारण बेजीक रिक्वायरमेंट आमचे प्रायमरी हेल्थ सेंटर आनी तेज्या उपरांत सब सेंटर्स हांव म्हणजे डायरेक्टर ऑफ हेल्थाक इन्स्ट्रक्शन दिता आनी जाता तितके बेगीन तुमचे सब सेंटर खंय आसा म्हाका खबर ना हेल्थाचे बट दॅट मायट बी दॅट कॅन बी शिफ्ट सब सेंटर तुमचे शिफ्ट ह्या पंचायतीत करूं येता जेणे करून लोकांक तेजो चडांत चड फायदो जावपाक जाय हांव जाता तितके बेगीन इन्स्ट्रक्शनूय करता डायरेक्टर ऑफ हेल्थ सर्विसीस हांकां तांच्यांनी प्रशस्त अशा बऱ्या जागेत सब सेंटर सुरू करचे जेणे करून तेज्यो लोकांक सुविधा मेळच्यो हाच्या खातीर म्हजो सातत्यान प्रयत्न आसतलो. हांव एकंदर जेन्ना गांवचो विकास म्हणटा गांवचो विकास केन्ना जावपाक शकता मुद्दामून लक्षांत घेयात गांवचो विकास जेन्ना गांवांत बरे प्रकल्प नवे प्रकल्प येता तेन्नाच जावपाक शकता. 1961 गोंय स्वतंत्र जालें आनी गोंय स्वतंत्र जाल्या उपरांत आयज 63 वर्सां पुराय जालीं. ज्या ज्या जाग्याचेर डेव्हलपमेंट जाली त्या त्या जाग्याचेर बरे प्रकल्प आयले आनी त्या त्या गांवांतली इकॉनॉमी म्हणजे हांव उदाहरण म्हणटलो की आज कलंगूट पंचायती कडेन स्वताचो सरप्लस फंड आसा 40 कोटी रुपया. तुका कित्याक जाय जाल्यार ते म्हणटा गांवांतलें सगळें काम आमकां सरकाराचो एक पयसो नाका आमीच मोडटा. हे कित्याक जालें तर कलंगूट सारकिल्या ग्रामपंचायतीत टुरिजमा खातीर व्हडली डेव्हलपमेंट आयली तांच्यांनी ताका वेलकम केलें म्हणून तर तांच्यांनी येदी व्हडली डेव्हलपमेंट करपाक शकले. बऱ्याचशा जाणांक संकुचीत मनोवृत्ती जी आसा म्हणजे नेगेटिव्ह आमी जाका मायंडसेट म्हणजे हेंय जाल्यार नाका तेंय जाल्यार नाका आनी कोणाच्या तरी सांगण्याचेर काळे बावटे दाखयत रावप ही संकुचीत मनोवृत्ती आसा ती नेगेटिव्ह मायंडसेट आसा. आनी गांवचो विकास जर करतलो आसत जाल्यार तो तिसऱ्याचें आयकून जायना. गांवच्या विकासा खातीर ग्राम पंचायतीन डिस्कशन जावपाची गरज आसा. बरें कितें आनी वायट कितें हें तुमी ठरोवपाचें आसता. हांव तुमच्याच खातीर म्हणना पुराय गोंयच्या ग्रामपंचायतींनी ठरोवचें आसता आनी शेवटी डेव्हलपमेंट म्हणजे कितें हय म्हाकाय सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट जाय म्हाका सगळें कॉन्क्रिटीकरण जाल्लें नाका. गोंय आमचें स्वच्छ आसा सुंदर आसा हरीत आसा तें गोंय स्वच्छ सुंदर आनी हरीत उरपाक जाय बट तें हरीत उरता आसतना तेचें सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट हें मस्ट आनी सस्टेनेबल डेव्हलपमेंटाचे प्रोजेक्ट येवप इम्पॉर्टंट आसा. ह्या सारकिल्या प्रोजेक्टांक जर आमी वेलकम करिना गांवांतले लोक वेलकम करिना जाल्यार गांवचो विकास फुडली 60 वर्सांय जावचो ना. आनी आमी जेणे करून तुमीच पळयात की तुमच्या गांवांतले कितले भुरगे हे आयज IT कंपनीत बेंगलोर हांगासर आसतले. तुमच्या गांवांतले कितलेशेच भुरगे आयदर मुंबय आनी दिल्ली हांगासर हे IT आनी वेगळ्या जॉबा खातीर वयतले. आमी जर अशा पद्दतीच्या इंडस्ट्रीक जर वेलकम केलो आज पारूल युनिव्हर्सिटी तुमच्या गांवांत येता. पारूल युनिव्हर्सिटीक खरें म्हणजे तुमी वेलकम करपाक जाय आनी ताका फॅसिलिटेट करपाची गरज आसा. हय तुमकां मदत कितें जाय तेन्ना जेन्ना थंयसर एक 200-250 जॉब क्रिएट जातले तुमच्याच गांवांतले 150-200 भुरगे ज्याच्या कडेन क्वॉलिफिकेशन आहा ते थंयसर कामाक लागतले.